दुसरें डिसिजन जेन्ना आमदार म्हणून निवडून आयलो आनी तो सोडटा ताका आनी परत आमी तिकीट दिवची की ना हे एजीएम ठरयतले, आमी न्हय. एजीएमान डिसिजन घेतलें, आमी घेवना. एक जर आमदार म्हणून जर निवडून येवन आमचो पक्ष जर सोडलो ताका पयलींच घेवपाक एजीएम घेतलो. एक्झिक्युटीव कमिटी सुद्दां रायट ना, म्हाका तर नाच. हांव एक सादो मनीस आमदार विधानसभेचो. एक्झिक्युटीव कमिटीकूय रायट ना हो, एजीएम आसा. आपले मातसो विचार विनिमय जाता आसा आनी म्हाका दिसता हे प्रत्येक पक्षांत आसपाक जाय, जाल्यार पक्ष सुदारतले, सगळे गोश्टी सुदारत वतल्यो. आज हांवें जे जिल्ला तयार केल्या, जिल्ला म्हणून आमचे जे निवडून आयल्या यंग जनरेशनांतले लोक आमी जिल्ला म्हणून निवडून आयले, हाची श्रेय हांव म्हज्या कार्यकर्त्यांक दिता. कारण हे सगळें जाता आसतना 8-8 जिल्ला जे आमचे येता, सगळे नवे जिल्ला आमी तयार करून निवडून येता. ह्या तुमच्या रुलाक लागून जिताक येवपाक कांय दिवना चेअरमॅन. ताचेर हांव कांय उलयना. तुजें नुस्ता चेअरमॅनशीप आसा ताचें, तूं नांव घेवन लोकांचें कोणाचें कितें उलोवं नाका. हांवें नांव घेवन ना, आमचो रूल सांगला तुका. तूं तें पेटून घालपाचें काम करता पळय तें करूं नाका. कितें हांव तुका स्पश्टपणे सांगता, कित्याक तुमी पेटून घेवपाचें काही लोक जे काम करतात तें बंद करा. आमचो पक्ष हो खूब जुनो पक्ष आसा आनी जुनो पक्ष अस्तित्वात एकूच आसा, मोगो पक्ष. आनी प्रत्येक विधानसभेत तांचो आमदार आसा, हें लक्षांत दवरा. आज पसून खंयच्याच विधानसभेत त्या पक्षाचो आमदार ना असो ना. अशे पक्ष आयले, आज 5 पक्ष बंद जाले. तुम्ही पळयलां, तुमकां आयना आसतलें. कित्याक जालें? कोण तांकां वाली ना. ह्या पक्षाक वाली आसा, कोण ना कोण उलयता. त्याच्या पेक्षा हे जे टिका करता त्याच्या पेक्षा तांणी आमचे कडेन बरे कार्यकर्ते दिवचे, आमी तांकां आमदार करता. मंत्रीपद इम्पॉर्टंट काय आमदार इम्पॉर्टंट, हे लक्षात हाडा. दिया न्हय, तांच्या समाजाचे कितलेशेच बरे कार्यकर्ते आसा, तांकां फुडें काडून तांणी आमचे कडेन सोपोवचे, तांकां आमदार कर म्हणून आमी करता न्ही. सो तुमकां दिसता की काँग्रेसान न्हू दुसऱ्या पार्टीनी तुमच्या हातूंतल्यान हें घेवची? आतां बरोबर उलयलो, आतां सारकें उलयलो. हें गोंयच्या लोकांक जाय क्लियर जाल्लें. खंयच्याच राजकारणात आमच्या आतांच भारतीय जनता पक्ष मनोहर पर्रीकर आयले नंतर राजकारणात वेगळो रंग आयलो. नाजाल्यार 1989 ते 2000 हे हातूंत 16 मुख्यमंत्री जाले, हे लक्षात घेवन काय 10 मुख्यमंत्री जाले म्हणजे लक्षात ना. पूण हें तुमी लक्षात न्हय, कित्याक जालें 10 वर्सां तितली मुख्यमंत्री. तुमी विचार करपाक जाय, पत्रकारांनी मिडियांनी विचार करपाक जाय आनी तशी मेळचे समजता. वन मोर थिंग इज झेडपी आतां आसतले, सो मोगो पक्षाची तयारी कशी आसतली? झेडपीन आमचे 6-7 सीट निवडून येता. तशेंच आमी बरे नवे कार्यकर्ते तयार करून तांकां निवडून हाडटा. अलायन्स त्या हेचेर आमी येवना. पूण आमचे अलायन्स भारतीय जनता पक्षा बरोबर आसा. आमी सिनियर लोक सगळे बसून आमची एक्झिक्युटीव कमिटी, तांचे लोक, मुख्यमंत्री, तांची कमिटी अशें बसून हेचेर आमी डिसिजन घेता.